जाल्यार हाजे सगळे श्रेय वता आमचे आमदार डेप्युटी सीएमाक, तशेंच त्याच बरोबर आमच्या नवय काउंसिलरांक, हांकांय हांव आमदाराक तशें सगळे काउंसिलर हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी उतर सुटयता. हांव पयले सुवातेर आमच्या सराक चंद्रकांत बाबू गोडेकार देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच बाकी आमचे काउंसिलर कलीग आसात तांकां देव बरें, कित्याक ती एक संदी दिली म्हाका वायस चेअरपर्सन करपाक. जितले सिनियर काउंसिलर आसलेले चेअरपर्सन आसले तर पूण सराकूच, तशेंच सगळ्यांकूच हांव देव बरें करूं. थँक्यू वेरी मच. केपें नगरपालिकेचे एक नगराध्यक्ष म्हणून भाई सुचिता शिरवयकर आणि बाब विलियम जो आमचो वायस चेअरमॅन, यांची नेमणूक झाली आसा. आणि आमचे सगळे नवे काउन्सिलर एक संघ रावून म्हणटा अशें तुम्ही तांकां तेंच्या आयज तांकां निवडून दिल्ले आसात. आयज तांकां दोगांकय म्हणजे भाई सुचिता आणि बाब विलियमाक हांव शाबासकी दिता, परवी दिता. त्याच बरोबर सगळे काउन्सिलरांक हांव शाबासकी दिता. तुम्ही सगळ्यांनी परत एक पावटी ओथ घेतल्या, शपथ घेतल्या आणि परत एक पावटी कामाक तुम्ही सुरवात केल्ली आसा. हांव केपेकरांचो, सगळे केपेकरांचो हांव आभारी, कित्याक गेली 20 वर्सां मायज जाली केपें काउन्सिल जे आसा ते म्हजे बरोबर रावून आमी एकठांय रावून काम करतात. आणि परत एक पावटी आमकां एकठांय रावून काम करपाक आयज आमकां संदी दिल्ली आसात, हे केपेकरांक संदी दिल्ली आसात. केपेकरांनी सगळ्यांनी आमचेर विश्वास दाखयल्लो आसा की आज पर्यंत ते काउन्सिल आमचें काम करीत गेल्ले आसात. परत एक पावटी आमी बरोबर रावून आमदार आणि काउन्सिल एकठांय रावून काम करपाक आमकां संदी दिल्ली आसा. ही कामाची कार्याची पावती आसा. प्रत्येक काउन्सिलरांनी आपले परिनी पयली जे नगराध्यक्ष आसतले, पयली वायस चेअरपर्सन आसतले, बाकीचे आजी माजी नगराध्यक्ष आसतले आनी सगळे खुबशे नगराध्यक्ष आमचे आसा ते रिपीट जाल्ले आसात. पयलीचे काउन्सिलर आसात, तितून भितर काही नगराध्यक्षय बी आसात आनी ते थोडे आमचे दोग जाण नवे आसात. म्हणटकीर सगळे काउन्सिलरांनी, पयलीच्या काउन्सिलरांनी आपले परिनी गेले टर्मांनी आपूण तेमी खूब सदांचो अनुभव आसा आनी नवीन काउन्सिलर आसा ते सगळे एकठांय रावून आयज केपें नगरपालिका क्षेत्रा भितर जे कितें उणीव जर उण्यो आसा ते पयस करपा खातीर ते वावरतले. आनी एक संघ रावन सदींच म्हणटा, जे काउन्सिलान जर एक संघ रावन जर रावले आनी जर काम केली, उदरगत केली जाल्यार डॅवलॉपमेंट आनीकूय जाता, बऱ्यापैकी जाता. आनी सगळे एकठांय रावन जर आमी जे जशें आमी आज काम करीत येयल्ले आसात, जेन्ना आमदार ह्या नात्यान आनी काउन्सिलर नात्यान, त्याचप्रमाणे हेजे फुडें सुद्दां काम करपाक तोच प्रयत्न आसतलो. आयज आमकां केपें नगरपालिका क्षेत्रा भितर अनेक कामाक आमी आयज सुरवात केल्ली आसात आनी जे जे डिमांड आसलो, जे जी मागणी आसली केपेकारांची, तितल्या कामाक आमी चालना दिल्ली आसा. आयज आमचो हॉटमिक्स आमचो बाजारांतलो काम चालू आसाच, पूण म्हाका सांगपाक खुशी जाता की प्रत्येक पावटी काउन्सिलाक आमच्या सगळे काउन्सिलरां कडेन डिस्कस करी, लोकां कडेन डिस्कस करी की आमचो हो जो बाजाराचो रोड जो आसा ते आमच्या ज्युरिक्शनाक कारळे साकून तेळामळ पर्यंत जो बऱ्यापैकी जो 4 लेन जावचो, म्हळ्यार मदीं डिवायडर घालून रुंदीकरण जावचें, ही सगळ्यांची इच्छा आसली. आनी आयज त्या कामाक आमची सुरवात जाता की 7.5 कोटीचो आमी इस्टिमेट करून आज टेंडर काडलो आसा, हे केल्लो आसा, जेणे करून रोड रुंदीकरून 17 मिटर रुंदी करून मदीं एक डिवायडर घालून हो आमी कारळे टू तिळामळ रस्ते करतात. दुसरें आमचो बस स्टँड जो आसा तो आतां रोखडोच चालू जावपाचो आसा की बस स्टँड सुसज्ज असो बस स्टँड आनी तेजे बरोबर वयर आमचे 2 मल्टीप्लेक्स म्हळ्यार 2 सिनेमा थिएटर्स आमी आयोजन केल्ले, म्हणजे प्रयोजन केल्ले आसा, जेणे करून केपेकारांक केन्ना मनोरंजनाच्या दृश्टीनी मागीर एंटरटेनमेंट म्हणून जेन्ना आमकां खंय तरी पिक्चर पळोवपाचे आसतात, मनोरंजन करपाचें आसता, तेन्ना खंय तरी पयस वचपाक पडपाक नाका म्हणून आमी 2 स्क्रीन ही हाडटात बस स्टँडाचे वयर, असो सुसज्ज असो बस स्टँडांत आमी चालू जावपाचो आसा. पुलीस स्टेशनाचें काम ग्रावंड प्लस 5 म्हणटा अशें आमी इमारतीचें काम चालू केल्लें आसात, जेचे कडेन सगळीं फायर स्टेशन धरून ते बाकी सगळीं फॅसिलिटी थंय येतली आनी DSP ऑफीस सुद्दां सेपरेट आसा ते थंय शिफ्ट जातले. अशें एक सुसज्ज अशी बिल्डींग आमची जें काम चालू जाल्लें आसा. केपें जें फीश आनी वेजिटेबल मार्केट जें आसा तेजें काम आयज लगभग पूर्ण जाल्लें आसा. आज काउन्सिलान सगळ्यांनी शपथ घेतली आसा, नवी काउन्सिल जाल्ली आसा. आतां रोखडीच आमी जे ही लॉकडावन पिरियड काबार जालो ते तेजें उद्घाटन करतले. ते सगळे शॉप जे दुकानवाले आसात
96 आमची दुकान आणि ऑफिस म्हणून असतात सगळ्यांक थे लोकांक कॅफेकारांक आपलो व्यवस्थित धंदो करपाक बऱ्या पडतले वयर 800 लोकांचे कॅपॅसिटीचे एक हॉल असा जेणे करून एक बरे बऱ्यापैकी कसले फंक्शन जर करतले जाल्यार ते हॉलाचो एक उपयोग जातलो म्हणजे अशे पद्दतीन जी कामां जी आमकां कॅफेकारांक जाय आशिल्ली ती घेतली आसात पुलीस स्टेशना बरोबरच आयज आमकां ह्या भागांनी आमच्या बाजारांक जागो चडसो ना एक सायडीन आमचो शॉप आसा दुसरे सायडीन गव्हर्मेंट आमी इमारत बिल्डींग आसात आमकां थोडोसो पार्किंग एरिया म्हणून आमी ह्या मुन्सिपालिटीच्या फुडें हांगसान आमी वाडोवपाचे आसात चर्च आसात देवा पॅलेस आसा थंय आमी फुडल्यान ही आतां जे कुशावती रिवर आसा तेजेर आमी वयल्यान स्लॅब घालूं म्हणटा अशें हें करून थंय पार्किंग एरिया आमी वाडोवपाचे आसात तेजे खातीर सोडा मार्फत आमी 10 कोटीचें प्रोविजन केल्लें आसा आनी WRD खात्यांतल्यान सुद्दां तांचो आमी एस्टिमेट करून आयज सगळो रेडी जाला जे कॅनल जो आसा आमचो कुशावती न्हंयचेर जो सायडीन कॅनल जो आसा जो कॅनल आमच्या बाजारांतल्यान क्रॉस जाल्लो आसा जे गार्डन सुद्दां आसा त्या कॅनलाच्या वयर आसा तसोच ह्या सायडीचो कॅनल आमी थोडोसो कवर करून आयज केप्यांक हांगा आमी पार्किंग जे प्रॉब्लम जाता ते सुटी करपाचे आसा आनी हे सगळें करता आसतना जे म्हाका हांचे आमचे कौन्सिलाचो टायम टू टायम सपोर्ट मेळ्ळो आयज आमी पयरूच आमी कोवीड केअर सेंटर आमी वीथ ऑक्सिजन हांगा चालू केल्ले आसात 50 बॅडी आमी घालून सुरवात केल्ली आसात सगळे बॅडीक आमी ऑक्सिजन दिल्ले आसात तेजे बरोबर आनी एक 20 बॅडी आमी हे केल्ले आसात जशें आमकां रिक्वायरमेंट हे म्हणजे जाय पडटली तेन्ना आनीक वाडयतले अशें सगळे भाशेनी जे केप्यांकारांक कसली उणीव जावपाक जायना हे आमी आज केअर घेतले आसात दुसरें खुबशे भागांनी ब्युटिफिकेशन कामां आमी घेवपाचे आसात कौन्सिलाचे वतीने जे 15 फायनान्सचे पयशे जे आसात ते आमी घेवपाचे आसात मदीं आमच्या ह्या रोडाक डिवायडर येयले उपरांत मदीं सौंदर्यीकरण म्हळ्यार लायट येतली जेणे करून केपेचो बाजार जो व्यवस्थीत दिसचो हो आमचें पयलीं पासून स्वप्न आसलें ते आयज स्वप्न आयज खंयचें आमचें पूर्ण जाता अशें अनेक कामां जीं आसात कृशी भवन जें आसा तें आमी कामाक आमी सुरवात केल्ली आसा कृशी भवन केप्यांक जें आतां आमचें तेजें काम हें केल्लें आसा आमी अनेक जे काळाची गरज म्हणटा अशी आर्कायज आनी आर्कॉलॉजी जे आसा हे खातीर म्हणजे आसा आनी लोकांक जे आर्कायजचे जे डॉक्युमेंट जे आसात ते 1814 म्हळ्यार 1418 म्हळ्यार 600 वर्सांचे डॉक्युमेंट्स आयज तेंचे कडेन थंय आसतात ते डॉक्युमेंट्स जर लोकांक केन्ना जाय पडटा जाल्यार सगळे लोकांक पणजी मेन वचपाक वचपाक पडटा हे लोकांक त्रास जावचे न्हय म्हणून आमी हे केल्लें आसा की 4 तालुक्याचे केपें काणकोण सांगे आनी धारबांदोडा 4 तालुक्याचे ऑफीस जे आसा ते आमी केप्यां हांगा हाडपाचे आसात जे आमचे नवे बिल्डींगे भितर जेणे करून लोकांक कसलोच आर्कायजचो ओल्ड डॉक्युमेंट काडपाक जाय तांकां थंय वचपाक म्हणजे पडचें ना अशे पद्दतीन हें केल्लें आसा आनी ताका लागून परत एक फावटी आमच्या नवीन कौन्सिलाक सगळ्यांक हांव शाबासकी दिता परबीं दिता कित्याक हांव सगळीं कामां करता आसतना म्हज्या कौन्सिलाक बरोबर रावन आमी काम केल्लें आसा आनी हेजे फुडें सुद्दां हें कौन्सिल जें आसा तांकां घेवन जीं फुडलीं कामां उरलीं आसात ती करपाक आमी एकसंग रावतले काम करतले आनी जे केपेकारांक जे जे कितें रिक्वायरमेंट आसा ते आमी करपाक सगळे सक्षम आसतले सगळे परत एक पावटी सगळे केपेकारांक सो आभारी की आमकां आनी एक पावटी काम करपा खातीर आयज आमकां एक म्हणजे एकसंग रावन काम करपा खातीर संदी दिल्या आनी ताका लागून आमकां सगळे बरी मेजोरिटी मग 13 कौन्सिलर धरून एब्सोल्यूट मेजोरिटी आमकां दिल्ली आसा जेणे करून आमकां काम करपाक आनीक एक उर्बा वाडिल्ली आसा हांव सगळ्या कडेन केपेकारां बरोबरच अख्ख्या गोंयच्या जनतेक सगळ्यां कडेन हात धरून मागतलो की ह्या कोवीड महामारी भितर आमी सगळ्यांनी प्रिकॉशन घेवपाक जाय आयज सरकाराचे वतीनी कर्फ्यू लायिल्लो आसा लॉकडावन आसाच पूण तरी देखून लोकां कडेन मागतलो की प्रत्येक लोकांनी आपूण जावन ह्या कोवीड महामारीक आमी कशें पयस दवरतले हे आमी विचार करपाक जाय अननेसेसरी लोकांनी घरांतल्यान भायर सरची न्हू ह्या लोकांनी विनंती करता सकाळच्या फुडें काही दुकानां चालू आसतात जेणे करून जे एसेन्शियल लोकांक जे गजाली जाय पडटा तेजे खातीर पूण लोकांनी भायर सरता आसतना खरी गरज जर आसा सामकी नीड आसा जाल्यारच खंय तरी येवन ताबडतोब वयचें म्हणून अननेसेसरी घरांतल्या भायर सरची न्ही आनी सगळे जे नियम आसा आमचे सगळ्यांचें पालन करचें जावं तें मास्क घालप सॅनिटायझर यूज करप किंवां आमचो सगळें वेवस्थीत रावन तुजो बऱ्यापैकी हात परत धुवप किंवां सगळें हें सोशल डिस्टन्सींग हें सगळो वापर करपाची गरज आसा हांव आनी पावटी सगळ्यांक गोंयच्या जनतेक हात ओडून मागता की ह्या महामारीक जर आमी पयस करतले कित्याक आमी पळयत आसात आमचे कडेन लागीं लागींचे लोक वळखीचे लोक आयज आसा फाल्यां नाच जातात ताका पूण कोवीड जालो म्हणटात मनीस गेलो म्हणटकीर ही भयानक महामारी आसा हेका जर आमी पयस दवरतले जाल्यार प्रत्येकाने खंय तरी आपले परेन सुरवात करची पडटली फक्त सरकार करतलो सरकारांनी करपाचें अशें न्ही सरकार आपले परेन करताच पूण प्रत्येकाने आमची एक जाणविकाय म्हणून
आणि आमचे कर्तव्य म्हणून आम्ही हे करपा जाई जे कोणा काही माहिती नसत तेमी सुद्धा एकमेक माहिती दिवपा जाई आणि कोविड महामारी खातीर सगळ्यांनी एकसंग रावचे आणि हा लढ दिवचो अशा परत फोडी गोयचे सगळे लोकांनी मागता की ह्या कोविड महामारी खातीर आम्ही सगळे एकटे राहून आम्ही लढू दिवया सगळ्यात बरोबर।